काल पातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय यांनी संविधानाच्या हायस्ट पोस्टाचो आमचो बशिल्लो आसा आमचो आदरणीय सभापती रमेश तवडकर यांच्या संदर्भात जो उल्लेख केल्लो आसा तेजो निषेध करपाक लागून आनी आयज हांगा जमिल्लो आसा। काल तेणे उलयता आसतना एक शब्द वापरलो पोपेट म्हणून। आमी जर कोंकणीत जर ताका म्हणत जाल्यार सादारणशे दुसऱ्याच्या हातांतले बावले अशें हो ते संदर्भ आसा किंवा त्या दुसऱ्याच्या ताटा खालचे मांजर अशी एक हे आसा ताका संदर्भ आसा। पण त्या शब्दाचो आमी कडे शब्दान आमी निषेध करतात, कारण तूं आमदार आसा, सादारणसो 3 टर्म तूं निवडून येयल्लो आसा, तुका ह्या शब्द जे वापरता आसतना तुका कळपाक जाय आशिल्लें, पण तुवें ते कांय ताळतंत्र दवरलें ना। आमदाराक परत एकदां याद करून दिता, फाटीं एकदां अशेंच तेणी सभापतीचेर काणकोणान जेन्ना ते माकड म्हणून शब्द वापरलो त्या वेळार ते आमी शिटकावणी दिल्ली की परत तूं असले शब्द वापरना, आनी त्या वेळार तेणे आपली चूक ही मान्य केल्ली। पूण परत जेन्ना तूं अशे शब्द वापरता म्हाका कळना तूं जेन्ना एक उच्च वर्णीय म्हणून तूं आमच्या बारीक समाजाक लेखता काय कितें? कारण सभापती जो आसा त्या कॉन्स्टिट्युशन पोस्टाचेर जर बसलो जाल्यार तो ST चो आसा, म्हणून तूं ताका पर्पजली ते शब्द वापरता काय कितें? फातोडेचे आमचे तमाम जे ST बांधव आसा, हांव तेंचे कडेन विनंती करता, एक रिक्वेस्ट करता की अशा लोकांच्या बरोबर तुम्ही हेजे फुडें रावची न्ही। कारण येणाऱ्या काळात 2027 जेन्ना इलेक्शन जातले, आमचे समाजाच्या जर एक मनशाक एक सभापती पोस्टार आशिल्ले जर शब्द मनशाक जर अशे शब्द वापरपाक लागलो जाल्यार तुज्या आनी म्हाजी किंमत कितें आसतली हो लोक? हांव ताका सांगपाक सोदतां। त्याच बरोबर काही दिवसां पयलीं तेणें आमच्या आदरणीय अध्यक्षाक, आमच्या गोंय प्रदेशाचे आदरणीय अध्यक्ष दामू नाईक यांच्या संदर्भात एक सॅम्पल म्हणून तेणें उच्चार केल्लो। ताका सांगपाक सोदतां, आयज गोंयांत सादारणशे 4,25,000 आमी प्रायमरी मेंबरशीप जाल्ली आसात। 4,25,000 लोकांच्या हातून भितर तो रिप्रेझेंट करता। तेच्या अध्यक्षते खाला गोंयांत आज भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, आनी अशा मनशाचेर तो एक बहुजन समाजाचो म्हणून तूं तेजेर आरोप करता काय कितें? कारण तूं एक उच्च वर्णी आसूं शकता, पण आमी जे बहुजन समाजाचे लोक आसात, म्हाका दिसता तेजे बरोबर काही बरे लोक आसात तेज्या पार्टी भितर, गोवा फॉरवर्डा भितर। हांव तांकांय विनंती करता, कारण तुमचो तो केन्ना पोपेट करीत सांगपाक जायना, म्हणून योग्य वेळाचेर तुमी डिसिजन घेयात। म्हाका दिसता ह्या मनशा बरोबर आपण सावधगिरी चड डिस्टन्सान राव हें बरें जातलें, कारण ताका आयज काँग्रेस फुड्यान घेतना, त्याच बरोबर ते आपय फुड्यान घेतना, आनी तो आरजीवालोय फुड्यान घेतना, कारण सगळ्यांक कळ्ळें आसा तो मनीस कितें तो। कारण हेणी वेगवेगळ्या पार्टीत सगळ्याक भोंवन आयलो आसा, तो काँग्रेसीन गेलो, त्याच बरोबर NDAच्या आमच्या सरकारान भितर तो मंत्री आशिल्लो काही काळ, तेजे नंतर तो आतां ND ब्लॉका भितर आसा। तेजे नंतर हेही सांगपाक सोदता हांव की तो आयज जे कडेन रावता ते बांदार जे घर बांदलें आसा तेही सगळे लोकांक खबर आसा। कारण हालीं आमचे मलकर्ण्याचे प्रकरण, तेजे विलास जे आसा ते खंय आसा हेही सगळ्यांक खबर आसा। कारण अशे मनशान दुसऱ्याचेर आरोप करचे न्ही, करता आसतना व्यवस्थित तूं एक आमदार आसा, तूं उलोवचें आशिल्लें। कारण म्हाका दिसता काल जे कितें घडलां त्या संदर्भात म्हाका दिसता आदरणीय सभापतीन रोखडोच क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा की आपण गेल्लो, पण आपण त्या मिटिंगेन आपण नाशिल्लो। म्हाका दिसता सगळे प्रेसांनी हाडला, मिडियानूय हाडलें आसा, त्या संदर्भात आमकां उलोवपाक नाका, पण तेणी क्लॅरिफाय केल्लें आसा। म्हणून ह्या आमदाराचो आमी कडे शब्दान निषेध करतात, आनी हेजे फुडें असली भाशा तेणी वापरची न्ही। वापरता जाल्यार तूं जे कितें संविधानान बसता त्या हातून वापरची। म्हणून आयज आमी हांगा आमी SC/ST कमिशन जे आसा तेजेर आमी अंडर एट्रोसिटी एक्टा अंडर आमी कंप्लेन फायल केल्ली आसा। आमचे फातोडेचे PI जे आसा तांकांय आयज कंप्लेन दिल्ली आसा रितसर, आनीक ती कंप्लेन जी आसा आतां दिवन आमी हांगा आयिल्ले आसात। आनीक ह्या संदर्भान बाकी आमचे दापू मडकयकर जे आसात ते ह्या संदर्भात बाकीचे सविस्तर उलयतले। उपाध्यक्ष आनीक ST लिडर म्हणून हांव STतलो आमचो एक कार्यकर्ता। आमी खूब फावटी पळयता ST समाजाक काम करता आसतना जी आमी तळमळ आमची आसा, आनी ते तळमळीन आमचे माननीय आतांचे सभापती आसा हेंचो वांटेकार आसा, आनी तमाम ST बांधवांक लागून ST समाजाक लागून आमी खूबशे काम करीत आसा। पण आज जे काल विजय सरदेसाय फातोडेचे आमदार हेणी जे तांकां अपशकून शब्द वापरल्या, तांकां पोपेट म्हटला, तेजे पयलीं ताणें एकदां माकोड म्हटलें,
तो अनेक तरेचे आरोप अशा लिडरांचेर करीत आसता आनी हे आमी सहन जायना. तेकाच लागून आमी आज फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेन दिल्ली आसा. हांवें म्हाज्या नांवान दिल्ली आसा. ST बांदव ह्या नांवाचेर म्हाका दुख्ख दिसता. आमचो एक गोंय विधानसभेंतलो सभापती तो आसा रमेश तवडकर, हो खालच्या म्हणजे आमच्या आदिवासी समाजांतलो आसा आनी हो आदिवासी समाजांतलोच म्हणूनच कमी जातीचोच म्हणून हेजेर हो विजय सरदेसाय अशे आरोप करता काय कितें, आनी अशे तरेचे आरोप जावपाक जायना. आज विजय उलयता, फाल्यां आनी कोण उलयतलो. विजय कितें समजता स्वताक? विजय सगळ्या पयर तेणी समाज कल्याण मंत्री तेंचेरय कितें उलयले, तेजे पयलो दामू नायकाचेरय उलयले, तेजे पयलीं आमचो माननीय मुख्यमंत्री हेचेरय उलयले. तूं जाय हुशार, पण अशें दुसऱ्याक अपशकून शब्द वापरून तूं कितकी हुशारकी फुडें व्हरतलो आनी तूं फुडें कितें नेतेपद करतलो, तूं फुडें कितें लोकप्रतिनिधी म्हणून वापरतलो. आज तुज्या मतदारसंघान ST बांदव कितके आसा हेजो तरी विचार करपाक जाय आसलो. हे करनासतना आपले जे शब्द अपशकून ते दुसऱ्याक वापरता ते तेणी बंद करचे. आनी हांवें जी कंप्लेन दिला तेजेर ताबडतोब पुलिशेन एक्शन जावपाक जाय. हांवें ही कंप्लेन पुलिशेन पुलीस स्टेशनार दिल्ली आसा. दुसरी कॉपी आसा आमची SC ST कमिशनर हेंकाय केल्ली आसा. हे जर आमी जर अशेंच वगी रावले जाल्यार आमकां फुडें फुडें हेंचे कडच्यान हे फुडें लिडरशीप कितें करतले आनी गोंय कितें सांबाळटले. गोंयकारपण म्हणटा आसतना गोंयकारपणाक न्याय दिवपा जाय, सामान्य रिस्पेक्ट दिवपा जाय. आज असो तुजे सारको एक लिडर म्हणटा आसतना तूं अशें जर ह्या आमच्या लिडरांचेर ST बांदवाचेर जर अशे आरोप करता, अशे अपशकून शब्द वापरता जाल्यार हेची ह्या फुडें आमचो ST बांदव जे आसा ते नोंद घेतली आनी हेजेर दखल घेतली अशें हांव समजता. आमदार विजय सरदेसायान काल एक प्रेसा कडेन उलयता आसतना एक आमच्या कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाचो स्पीकर आसता, कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट ताका आसता, तो स्पीकर म्हटल्यार आमचो ST समाजाचो सर रमेश तावडकर हाचेर ताणें टिका केल्ली आसा की तो कितें वर्ड यूज केला म्हाका तें म्हणपाक नाका, कित्याक तो कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट म्हणटकीर हांवेंय ते शब्द तुमचे मुखार म्हणप म्हणजे हांवूय चूक करता अशें जाता. सो हांव विजय सरदेसायाक सांगपाक सोदतां, गोंयकारपण म्हणटा तूं, गोंयकारपण म्हणजे आमी ओरिजिनल गोवन्स, आमी गावडा कुणबी वेलीप धंगर. तुगेले प्रत्येक पावटी तूं आमचेरूच टिका करता, आमचेरूच केन्ना तूं माकड म्हणटा, केन्ना तूं सियामाचो लवकर म्हणटा, केन्ना तूं आनी कितें म्हणटा. हे तुका फक्त आमचे ओरिजिनल गोवन्स ट्रायबल लोकांचेरूच कित्याक, आमदारांचेरूच कित्याक उलयता तूं? तुजे आनीक आमदार मंत्री ना तुका? फक्त हेच मेवता तुका? STचे भाव मेवता आमचे? सरळ तूं फाटीं तुवें आनीकूय मंत्र्यांचेर टिका केल्ली, आमच्या ट्रायबल मंत्र्याचेर, गोविंद गावडेचेरूय केल्ली. तुका फक्त ट्रायबलूच लिडर मेवता, मूळ गोंयकारूच मेवता तुका? मात तुजे गोंयकारपण म्हणटा आनी उरला हूंय. तूं त्या लोकांक फोटींग पोंड घेवन भोंवता, फोटींग पोंड तूं हाचेर दाखयता. तूं गोंयकारपण घेवन भोंवना, तूं घेवन भोंव ते फोटींग पोंड. कारण तूं गोंयकारपण जर म्हणटा जाल्यार गोंयकार म्हणटा ते आमी निजाचे, आमी हूंय भायर सावन येवंक ना, आमी हे भुंयेर जल्मल्यात, आमी भुंय वयर काडल्या, आमी ही भुंय वयर काड म्हूण आयज तूं आमदार आसा. आनीक हेच ST लोकांनी तुका वोट मारले आसा, तुका हक्क ना असले कॉन्स्टिट्युशनल हेडाचेर, कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाचेर जे कोण बसले आसा तांचेर टिका करप. आनी हे भाशेन न्हू, तुका डेमोक्रेटीक रायट आसा, तुवें करपाकूच जाय, पॉलिटिक्स आसाच, करपाक जाय, बट शब्द उलयतना सारकें उलोवपाक जाय. तूं प्रत्येक पावटी आमच्या ST लोकांक यूज करता. 2015 तुझे गोवा पवाडाचे कावन्सिलर STचे 4 आशिल्ले, पिटर जुजे, टेरन्स आनी टिटा आशिल्लो. हे पावटी कित्याक ना? कित्याक तुवें लास्ट टायम हे पावटी बसोवना 2022 तुजे आसा ते तुवें परते निवडून हाडले. हांव नांव घेयना, तुमकां कळटलें प्रेसाक. तुजे आमदार, तुजे कावन्सिलर आसले तांकां तुवें दुसरी वॉर्डान हाडून दुसरी वॉर्डान व्हरून बसून तुवें कावन्सिलर केले. आमच्या ST भावांक कित्याक सोडले? सो हांव मागता फातर्डा ST भावां कडेन, हे पावटीक आमचे BJPक 2 आमदार आसा, कावन्सिलर आसा कुडचोरीन, एक फातर्डा पडटा तितून भाग, एक कामील बारेटो आनी एक मिलाग्रीन. तुजे कितले आसा? एकूच.
सो तुवें चिंतूंक जाय तूं एसटी करून ती माळव्याची दुकान उडोवपाची बंद कर. गोंयकारपण म्हूण ते फटफटींगपण म्हूण तेवूय बंद कर. कारण तुका गोंय गावडा कुणबी वेलिंपाचेर उलोवपाक तुका हक्क ना. तुवें कांयच करूंक ना. तुका लास्ट टायम आमी सांगिल्लें तूं एसटी आपूण केला म्हूण भोंवतेन्ना तुका हिंगा प्रेस घेवन सांगिल्लें आमी तुका हक्क ना म्हूण गोंयकारांचेर उलोवपाक. कारण हांव सांगना तूं खंय जल्मलो तो लोकांक खबर आसा. तुवें हालींचे आमच्या मुस्लीम भावांचेर टिका केल्ली सलाम कितें म्हणून तुका खबर आसा. तूं प्रत्येक फावटी मायनॉरिटीचेर अत्याचार करता. तुका खबर आसतलें हांव कितें उलोवपाक सांगचो सोदता तें. तुवें एक मुस्लीम भावाचेर सांगोंक लागलो तूं हज कमिटी चेअरमॅनाक की तूं स्लाम्स तुजे उलयतलो जाल्यार म्हाका स्लाम्सा भोंव पडटले म्हणून. म्हणजे तुका मोठेपणूच दिसता. तुका हे बारीक समाज दिसना. तेका लागून तूं बारीक तुका समाज दिसतलो कशें कित्याक तूं गोंयांत जल्मोक ना. तूं मोठ्या गांवांत जल्मल्लो मोठ्या हितूनच जल्मोन येयला. तेका लागून तूं प्रत्येक फावटी टिका करता जाल्यार बारीक समाजाचेर करता. जावं ते आमचे मुस्लीम भाव, जावं ते आमचे क्रिस्तांव भाव, जावं ते आमचे हिंदू भाव. तूं मोठ्यांचेर केन्नाच टिका करना. तूं फक्त बारीक समाजाचेर टिका करून तूं ही मायलेज घेता आनी तूं परत ही इलेक्शन जिखोन येता. तुका हे फावटी फातर्ड्या लोकां कडेन हांव मागता तुमी एका लढ शिकोवपा जाय. प्रत्येक फावटी आमची वोट घेता आमची एसटी लोकांची आनी बारीक समाजाची आनी मुस्लीम भावांची आनी उलयता आसतना तांकां स्लाम्सांतले हाडून तांचेर मनीस ना स्लाम्साक सोदूं पडटले म्हूण असले टिका करता तूं. सो तुका आमी सांगता फायनल तुका आमचें सांगणें दुसरे फावटी उलयता आसतना डेमोक्रेटीक हेणें उलय कायद्यान कितें कॉन्स्टिट्युशनल हेड्स कोण ते पयले चोय. स्पीकर म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनल हेड तेजेर टिका करतना टिका कर बट सारकी कर टिका. तुका डेमोक्रेटीक रायट आसा करपाक बट कितें वचोन कोणाक काळो माकोड कोणाक लवकर कोणाक आनी कितें आमकां ती शब्दांय उलोवपाक वीट येता. सो तुका आमी सांगतात दुसरे फावट कितें उलयता आसतना चिंतून उलय आनी जे कॉन्स्टिट्युशनल जे कोण मनीस आसा तेंचेर मातशा बारीकसाणेन उलय कित्याक ते मागीर तुका वायट जावपाक शकता. सो ही तुका आमची फायनल एसटी लोकांची वॉर्निंग. कारण तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमचे 6000 सुमार भाव आसात. नाजाल्यार येता त्या इलेक्शनाक तुका खबर आसतली आमी घुसतले आख्ख्या फातर्डांत आनी लोकांक घरांनी भोंवतले. कारण तूं एसटी लोकांची वोटां घेता आनी एसटी लोकांचेरूच टिका करता. हांवें सांगलां कावन्सिलर तुवें कितें केल्या ते. तुवें 2015 4 कावन्सिलर आशिल्ले तुजे आतां 1 आसा. सो तूं आमच्या लोकांक यूज करता. सो दुसरे फावटी हांव एसटी लोकांक सांगता आमकां फक्त यूज करता. दुसरी लोकां समाजाच्या लोकांक परते दुसरी वळोन निवळून हाडटा. आमच्या भावांक कित्याक हाडूंक ना. 4 आहलो तितले 3 म्हूण कित्याक हाडूंक ना. जुझे पिटराक कित्याक हाडूंक ना. सो हांव आमच्या भावां कडेन मागता असले जायते लिडर आमचे मदें फूट घालून भोंवतले. आमी एसटी भाव आमी सगळे एकवटान रावपाक जाय. कसले पॉलिटिकल हुंयचे पार्टीन आसूं हुंयचे हितून आसूं एसोसिएशनाक बट आमची जात पयली आमकां जात पयली मागीर पॉलिटिक्स. सो हांव आमचे सगळे एसटी लोकां भावां कडेन मागता भावां तशा भयणां कडेन की तुमी असल्या मनशाचे आयकून दिशाभूल जायनाका. आमच्या एसटी भावांचे आमी हे फिलिंग्स समजोवपाक जाय आनी आमी येता त्या इलेक्शनाक ह्या विजय सरदेसायाक लढो शिकोवपाक जाय.